नमस्कार, माझे नाव वैष्णव पेडणेकर आणि हांव गोवा प्रदेश यूथ काँग्रेस स्टेट वायस प्रेसिडेंट. काल आमचे भारतीय जनता पार्टीच्या युवा मोर्चा अध्यक्ष हांणी एक प्रेस घेतली आणि ही प्रेस घेऊन जे नीट पेपर लीक आमच्या पुराय इंडियेन पुराय देशभर हो टॉपिक गाजता ताजेर मातशें तेणी क्लेरिफिकेशन दिलें आणि तांणी सांगलें की जो आमचो प्रधानमंत्री आसा ताजेर तुम्ही विश्वास धरात म्हणून. पहिले म्हणल्यार ताका देव बरी करूं म्हणटा की तांणी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एक मातशें क्लेरिफिकेशन दिलें. पण हांव ताका एक प्रश्न करता, जेन्ना तूं म्हणटा की आमच्या प्रधानमंत्रीचेर तुम्ही विश्वास धरात, जाल्यार 2014 जेन्ना ह्याच प्रधानमंत्र्यान सांगिल्लें की आमकां 2 कोटी जॉब प्रत्येक वर्साक दितले म्हणून, आयज ते 2 कोटी जॉब खंय गेले? आयज पुराय देशान आणि राज्यान बेरोजगारी वाडत आसा. जे भुरगे शिकून इंजिनियरिंग डॉक्टरी करून घराकडे बेकार आसा, आयज तेमचे कितें जातलें? हालीं आमचे एक रिपोर्ट येयला त्या हेजेर आमचे गोंय आसा इन टर्म्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. गोवा इज द नंबर 1 स्टेट इन अक्रॉस ऑल इंडिया. हाजेर तू कित्याक उलयला? तुका गोंयचे भुरगे तरणाटे लागनात? तू एक रुलींग पार्टीचो अध्यक्ष, तुजे कडेन खरें म्हणल्यार चड पावर आसा. आयज तुवें जसो हाका क्लॅरिफिकेशन दिला तशेंच तुवें जे तुमची सत्ता आसा, जे हायर ऑथॉरिटी आसा, जे हायर कमांड आसा, जावं सीएम आसा, हेजेर हो तुमी प्रश्न करपाचो. जे आमचे भुरगे आसा, तरणाटे युवा आसा, आयज युवा घरा कडेन बेकार आसा, हाजेर तूं कित्याक क्वेश्चन केन्ना करना? हाजेर कित्याक तूं एक डिस्कशन घेना तुमच्या पार्टीच्या भितर? जेन्ना तूं नीट पेपराचेर उलयतलो, हांव तुका मुद्दम सांगपाक सोदतां, पुराय देशान आनी आमच्या गोंयान सुद्दां आयज एक नीट पेपर जेन्ना भुरगो आन्सर करता, जेन्ना हो दीस रात मेहनत करता, जेमचे आवय बापूय आसता ते कोणाचे रीण काडून नाजाल्यार लोन घेवन तांकां बरे कोचिंग क्लासीस सेंटरान घालतात, तांकां शिकयतात. तांणी एकूच अपेक्षा आसता की आपलो भुरग्याक नीटाचें सीट मेळो म्हणून. पूण जेन्ना प्रकरण भायर सरता, नीट पेपर लीक जावते, तेन्ना खंयच्या भुरग्याचो एक विश्वासघात जाता. आयज जेन्ना भुरगो शिकतलो जाल्यार 4 फावटी चिंततलो की बाबा खरें शिको, आपणाक शिकल्यार बरे भाशेन शिकल्यार आपणाक सीट मेळटले काय परत पेपर लीक जातले? आयज हेजो आन्सर कोण करतलो? हेंकां अश्युरिटी कशी मेळटली? आयज खरें म्हणल्यार जेन्ना पेपर जो मनीस पेपर काडटा तेमचेर एक कडक लॉ जावपाक जाय, जाणी की तेमच्या मनाक हो पेपर लीक करपाचो क्वेश्चन येना. आयज हे पयली फावटी जावना, हे नीट पेपर हे जे लीक जाला, पूण अजुनूय ताजेर कसलीच कारवाई करना. आयज जेन्ना तूं प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी जेन्ना तूं प्रेस कॉन्फरन्स घेता त्या वेळार अशें दिसपाक लागलें की काही दीस पयले आमच्या गोवा प्रदेश यूथ काँग्रेसांनी एक ह्या नीट पेपराच्या विशयाचेर व्हडलो मेगा प्रोटेस्ट केल्लो. त्यानंतर तुमचे जागे दोळे ओपन जाले, तेजे नंतर तुवें प्रेस कॉन्फरन्स दिली आणि प्रेस कॉन्फरन्स दिताना अशें दिसता की तूं खंय तरी आपल्या सरकाराक डिफेंड करता असो, प्रधानमंत्र्याक डिफेंड करता असो. आयज खरें म्हणल्यार तुका जर गोंयच्या तरणाट्याचे इतलेच पडले, आयज खरें म्हणल्यार तुवें ताका परत क्वेश्चन करपाचो आसलें हे नीट पेपर लीक जाताय कशें काय म्हणून, हो विशय सुद्दां येवपाक जायना, जाल्यार तूं हाजेर कित्याक ओगी आसा? सरकार कितेंय करूं, ज्या जाग्याचेर अन्याय जाताले युथाचे, गोवा प्रदेश यूथ काँग्रेस सदांच तेमचे बरोबर आसतली आणि प्रत्येक युवाचो, देशाचो तसोच राज्याचो, तेचो प्रत्येक युवाचो प्रश्न आमी वयर काडटले. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.